ओके सर, सांगा म्हाका कितें जाल्लो इन्सिडेंट सारको. इन्सिडंट कितें जाला, हांव थंय आयज दोनांक डेपूट केल्लो म्हाका ड्युटेक थंय. दोनांक ड्युटेक हांव गेलो थंयसर 2:15 सुमार सारको एक्सिडंट जालो थंय. ओके. टेम्पो आणि स्विफ्ट कार. हम्म. सो एक्सिडंट जातकूच दोनूय सायडीन ब्लॉक जाले. दोनूय ब्लॉक जातकूच आमी सोमते धांवून गेले. हांव आनी एक होमगार्ड आसलो, दोग जाण गेले थंयसर आनी ट्रॅफिक मॅनेज करताले आमी. ट्रॅफिक मॅनेज करता इतल्यान म्हाका एक फोन येयलो. 3:15 सुमार फोन येयलो म्हाका ड्युटी मास्टराचो की VIP कोण तरी शिरकाला मातशें पणजे सायडीचें जे ट्राफीक आहा तें ओडून घे म्हणून. सो हांवें म्हणलें ओके म्हटलें आनी हांव ट्राफीक ओडटालो इतल्यान MLA गेलो. नांव म्हाका सारकें खबर ना, पूण एक VIP गाडी गेली प्लॅनाची आहली. सो ती गाडी पास जाली आनी एक कोण तरी CS उरला म्हणून म्हाका तेणी सांगलें. सो हांव तें ट्राफीक ओडीत आहा इतल्यान एक गाडी आयली. गाडी रॉंग सायडीन आली फूल. ब्रिजार कितें आहा, नो ओवरटेकिंग हें आसा आनी ती जी लेन आसा पर्वरीच्यान पणजे सायडीन वचपाची ती फूल ब्लॉक आसली. कारण एक्सिडंट जालो तो हाफ रोड सारको ब्लॉक आसलो. हाफ रोड ब्लॉक आसलो म्हणून आमी कितें करताले, थोडे गाडी हेवटेचे आनी थोडे गाडी तेवटेचे. पणजेसून पर्वरी आनी पर्वरीसून पणजे अशें डिवायड करून आमी गाडयो सोडटाले. ते सायडीन होमगार्ड रावलो आनी हे सायडीन हांव रावलो. हे सायडीन कितें केलें, रॉंग सायडीन सारकी एक टाटा टियागो EV रॉंग सायडीन आयली आनी फूल स्पिडीन आयली सारकी. आनी झपकर जर कोण मदीं जर गाडी बी काडलेली टू व्हिलर बिनो जाल्यार ताका ओडून येवपाचो इतल्या स्पिडार आयली. म्हणून हांवें ती गाडी थारायली. तर म्हटल्यार खंय वयता, तूं कोण आपणाक आडावपाक, तूं आपणाक आडावंक शकना म्हणपाक. तर म्हणलें पूण जाला कितें, तूं इतको हाय गडबडीन वयता खंय, कितें बरें दिसता जाल्यार सांग म्हणल्यार आमी तुका हेल्प करता. तूं म्हाका आडोवंकूच शकना म्हणपाक लागलो. यू बास्टर्ड म्हणपाक लागलो, सायडीक राव म्हणपाक लागलो, तुज्या आंगार चडयतलो म्हणपाक गाडी. आतां अशें म्हणटकच हांवें म्हणल्यार जाला कितें तुजें इतकें बास्टर्ड म्हणपाक जावं आंगार चडोवपाक, गरज ना न्हू तुज्या आंगार हें करपाक. ना तुका म्हणपाक काबार करतलो आपण, हांव तूं सांगता तूं सायडीक राव म्हणपाक. सायडीन येयलो आनी ताका म्हणल्यार कितें जाला कितें तुजें, उलय म्हणलें सारकें सांग म्हाका कितें म्हणून. हांवें ते गाडयेचे चावयेक हात घातला, त्याची ऑटोमॅटीक गाडी ती. ते म्हाका कळोंक जाय न्हू म्हाजी कितें मिस्टेक आहा जाल्यार. हांव म्हणलें तूं राव न्हू, सांग म्हाका. ना तुका काबारच करता, तुका दाखयता कितें तें म्हणपाक. तूं आपणें वळखना म्हणपाक, आपलें कितें पावर आहा तुका कांय खबर ना म्हणपाक. आपले वळखी कसले कसले तुका खबर आहा काय म्हणपाक. हांव म्हणलें तुजी वळखी कितें आसूं म्हटलें, हांवें कितें रॉंग करूंक ना म्हटलें. हांव तुका आडायला फक्त, कितें तूं रॉंग सायडीन येयला. आनी इतली सिच्युएशन अशी आसली की चारय सायडीन ब्लॉक जाल्लेले. पणजे टू पर्वरी सगळे फूल ब्लॉक आसले. अशा सिच्युएशनाक जर अशे जर व्हायोलेटर आसत जाल्यार आनी ट्रॅफिक ब्लॉक जाता. आनी अशी धमकी दिता लोक आनी सिव्हिलियन जर अशें आमकां पुलिसांक धमकी दिवपाक लागले आनी आमकां भिवपाक लागले जाल्यार आमी ड्युटी करपाची तरी कशी. सो ते म्हणजे आतां कितकेशेच लोक म्हाका वळखता न्ही सर, सगळ्यांक खबर आसा हांव ड्युटी करता न्ही सर. हांव सगळ्यांक हेल्प करता. फाटीं म्हाज्या पेपरारूय आयिल्ले की हेल्प करता म्हणून. पूण अशी ड्युटी करपाची, लोक आंगार गाडी घालता, भिवन ड्युटी करची पडली. आतां फाल्यां कोणा मुद्दाम आंगार घालतलो आनी उडयतलो आमकां. आनी डायरेक्ट अशी पुलिसाक धमकी दिवप म्हणजे आतां कॉमन मनशान कशें जगपाचें. आतां जर कॉमन मनीस जर आसा जाल्यार ताका तो म्हाका दिसता चिड्डूनच वयतलो असो मनीस. आतां पुलिसाक जर असो सांगता जाल्यार खूब डिफिकल्ट आहा फुडें. गोंयांत इतलें हें जाता, खरेंच खूब म्हणजे खूब मुश्कील आहा फुडें सर्वायव करपाक कॉमन मनशाक. पुलिसाक जर अशें भिवन ड्युटी करची पडली जाल्यार आमी कितें करपाचें, आनी ड्युटी करपाची की ना करपाची. आमी थंय ड्युटी कोणाक लागून करताले, लोकांक लागून करताले न्हू, पब्लिका खातीरच करताले की ट्रॅफिक ब्लॉक जावपाक जायना म्हणून. सिवीक सेन्स ना अशें दिसता तुमकां लोकांक थोड्या. कितें सांगपाचें म्हणून, काय सांगपाक कांयच ना आमचे कडेन. कित्याक आमी लोकांची मेंटॅलिटी कशी करपाक, आनी सगळे आमी आमची ड्युटी कितें आहा, आमी लोकांक हेल्प करपाचें, ट्रॅफिक क्लियर करपाचें आमची ड्युटी. सो आमी ट्रॅफिक क्लियरच करताले. आनी गाडी व्हडली आसली ताका लागून क्रेन येवपाक मातसो टायम लागलो, तितलेंच जालें, बाकी कांय ना. नाल्यार आमी ट्रॅफिक सगळें मूव करता आनी जाता तितकें ट्रॅफिक क्लियरच केला. बाबा एका सायडीचे थारावन दवरला, एका सायडीक सोडूंक ना अशें करूंक ना. आमी डिवायड केले, हाफ हेवटेचे म्हणजे लोकांक त्रास जावचो न्हू. कोण कामाक वयता, कोण आनी खंय वयता जाल्यार तांकां त्रास जावचो न्हू, हेची सगळी काळजी घेवन आमी तें केलें. आनी तरी आसून जर लोक अशें आमकां जर धमकी दिता आनी हाच्या आंगार गाडी घालता जाल्यार कशी ड्युटी करपाचें कांय कळना. थँक्यू.